सगळ्यांक तुमकां जेजूचे कृपेन भरलेलो वेळ आवडटा. मोगाच्या भाव भयणांदो, आयज आमी केरीतपणी देवाचें उतर आयकतले हांव. देव आमचे लागीं उलोवंक सोदता आपल्या उतरांतल्यान. आयचो विशय जावन आसा प्रद्वार करूं नये. जेजूची उतरां म्हळ्यार देवाच्या उतरांतल्यान मातेवाचो 5 27 वोड निर्मळपण सांबाळूंक आमकां उलो करता. आमी आयकुया. निर्मळपण. मातेवाचो 5 27 वोड. प्रद्वार करूं नये अशें सांगलोलें आसा म्हूण तुमी आयकलां. तर हांव तुमकां सांगतां, जोर कोणूय एके अस्तोरेचेर कामचारी दोळे घालीत, ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन प्रद्वार केलो. तुजो उजवो दोळो पातोक करूंक तुका ओडून व्हरता जाल्यार तो उमटून काड आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड एमकोडान उडोवन घेवचे परस तुज्या एकाच सांद्याचो नाश जालो जाल्यार तुका अदीक बरें. आनी तुजो उजवो हात पातोक करूंक तुका ओडून व्हरता जाल्यार तो कातर आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खीच कूड एमकोडांत गेल्ले बदलेक तुजो एकूच सांदो बिगडलो जाल्यार तुका अदीक बरें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भाव भयणांदो, किरीतपणी देव आमचे लागीं उलोवंक सोदता. आमचे कुडीचें निर्मळपण दवरूंक जेजू आमकां उलो करता. आयच्या काळांत एंड्रॉयड मोबायल येयल्ल्या ह्या काळांत आमकां जायतें पातकाचें सोंपेपण आसा. हे एंड्रॉयड मोबायलांतल्यान आयज केरीतपणी आदी लोक कंप्युटर घेवन बसताले आनी कंप्युटराचेर वायट चित्रां पळयताले. पूण हे एंड्रॉयड मोबायलांतल्यान आयज आमकां जायतें सोंपेपण मेळिल्ल्याक आयज मनशा कूड पातकांत पडटा. तर आयज जेजू आमकां आमचे कुडीच्या निर्मळपणाचेर आमी ह्या वेळार आयकलां. मातेवाच्या 5 वडीन जर तर आमकां कसली वस्त पातकान घालची सुयेग जाता, जेजू म्हणटा कातरून ती भायर उडय. आख्खीच कूड वो एक सांदो कातरून भायर उडय म्हणल्यार जी वस्त मोबायल, कोणूय वस्तोरी, खंयचोय जागो जो आमकां प्रद्वारपणाच्या पातकान घालता जाल्यार त्या मनशाक कातरून भायर उडयलोलो अदीक बरो. ते वस्तोरेक भायर उडयलेली अदीक बरो. कित्याक जेजू म्हणटा तुजी आख्खीच कूड एमकोण्याच्या उज्यांत लासलोल्या परस एक कातरून उडयलोलो अदीक बरें. तर मोगाच्या भाव भयणांदो, मोइजसाक देवान 10 मानामेंत दिली. सुटकेच्या पुस्तकान 20 वडीन आमकां मेळटा, यू शॅल नॉट कमीट अडल्टरी. प्रद्वारपणाच्या पातोक आदारचे न्हय. आनी आमी जाणाव आदल्या करारान प्रद्वारपणाच्या वायट पातकाक लागून सोदोम गोमराचेर उज्याचो पावस देंवलो. कित्याक त्या जाग्यार जायते तरेचे वायट प्रद्वारपणाच्या पातोक चलताले. एक मनीस दादलो दादल्या बराबर न्हिदतालो. तर मोगाच्या भाव भयणांदो, हो विशय फुडें व्हरतना आयज आमच्या लग्नीक जिविताचेर आमी नदर मारुया. एक काजारी दादलो, काजारी बायल आपल्या जिवितांतल्यान निर्मळपण कशें सांबाळटात असलीच एक घडणी एके भयणीन आमचे थंय सांगली. एका रेतीरान जेन्ना आमी देवाचें उतर दिल्या उपरांत एक भयण येवन मेवली आनी भयण सांगूंक लागली केरीत आपल्या जिविताची कथा. ही भयण सांगूंक लागली आपूण लग्न जाल्या आनी लग्न जावन काजारी जिवीत एकदम बरें चलतालें. घरकार बोटीचेर आसलोलो आनी वर्साक उमक्याच दिसांनी म्हयन्यांनी तो घरा येतालो. देवान तांकां काजारी जिवितान एक चोली दिली, एक बाय दिली. ताचें बाय ल्हान आसलोली आनी असल्या वेळार तो पुर्तुगीज पासपोर्ट करून हो भाव परदेसान गेलो, लंडन गेलो. आनी लंडन गेल्या उपरांत
त्या भावाक खेरीतपणी आपले घरकान्नी थंय बरे भाशेन तो भोंवतालो, फोन मारून उलयतालो, व्हिडिओ कॉलिंग करतालो. जेन्ना त्या जाग्यार काम करतना आनीक एक अस्तोरी ताची एक इश्ट मित्र जाता. तांची इश्टागोट इतली घोट जाता की तो आपले घरकान्नीक फोन करपाचो विसरता. पयशे धाडटालो ते पयशे धाडपाचे बंद करता आनी घरकान्न एकदम निराशी जाता. घरकाराक फोन मारल्यार तिचो फोन ब्लॉक करून दवरला. आनी जेन्ना ती चवकशी करूंक आपल्या काजन्सांक सांगता घरकार खंय आसा तो पळय, तेन्ना हे घरकान्नीक गोमता की आपलो घरकार आनी एकल्या आंकवार चेडवाक घेवन आपल्या रुमान रावता. ही घरकान्न खूब निराशी जाली आनी ह्या रेतीरांत आयली. जेन्ना ती ह्या रेतीरांत आयली, म्हाका मेवली आनी आपली जिविताची कोथा सांगूंक लागली, तेन्ना हांवें तिका म्हणलें, पळय तूं लग्न जाल्या, तुका काजाराची मुदी आसा, तर ह्या मुदयेचेर तुजो हात दवर. कित्याक देवाचें उतर आमकां स्पश्टपणी म्हणटा, तुमी दोगांनूय पूण एक जाल्याव. काजाराच्या लग्नीक साक्रामेंतान तुमी दोगांनूय पूण एक जाल्याव आनी मुदी जावन आसा लग्नाची खुणा. ही मुदी तूं घे, मुदेचेर तुजो हात दवर आनी माग तोच पवित्र आत्मो जो काजाराच्या दिसाक तुमकां साक्षीदार जाल्लो. ह्या मुदेचेर हात दवरून माग पवित्र आत्मो तुज्या घरकाराचेर देवूंक. आनी भयण गेली आनी सोद्दां मागूंक लागली, सोम्या तुजो पवित्र आत्मो म्हज्या काजारी जिवितान देवय. आनी 2 म्हयने जाता म्हणल्यार ह्या घरकारान तिका फोन केलो आनी घरकार रोडूंक लागलो. तिणें म्हणलें, म्हाका बोगोस. तेन्ना घरकारान म्हणलें, कितें जालें? जे चेडूं म्हज्या सांगाताक रावतालीं ताणें म्हजें आसलें नासलें दुडू काडून म्हाका लाचार करून सोडून तें गेलीं आनी म्हजे लागीं कांयच उपाय ना. एकूच उपाय आसा म्हणला तो म्हजे घरकान, काजाराची घरकान. जाता जाल्यार म्हाका बोगोस, जाता जाल्यार म्हाका माफ कर. आनी तो रडोंक लागलो. आनी घरकान्नीन जे भाशेन आपल्या काजारी घरकार कसो ताका बोगशिलो आनी तांच्या काजारी जिवितान पोत्तून देवाचें बेसांव, पोत्तून ही शांती आयली. मोगाच्या भावबंदांनो, जेजू आनी भाग्योन पावलू जायत्या जाग्याचेर बरोवन आमकां उलो करता. आमच्या काजारी जिवितान पवित्रपण येवंक जाय. आयज कितलीं काजारी जोडपी ह्या प्रद्वाराच्या पातकाक लागून आपल्या काजारी जिवितांतलें सूख सुटोन गेल्लें आसा. आयज गैरसमज, आयज दुस्मानकाय, आयज जरी तर शांती ना आमच्या घराब्यान, जाल्यार प्रद्वाराचें पातक खंयच्यान ना खंयच्यान भितर सरलेलें आसा. आयज जेजू आमकां आमच्या जिवितान नदर मारूंक लायता. कित्याक लागून आमी सुकेस नाव, कित्याक लागून आमकां शांती ना, कित्याक लागून आमी आबालात जाल्ले आसात. हेब्रेवाचें पुस्तक 13:14 वड. सगल्यांनी लग्नाक फावो तो मान दिवचो आनी लग्नाची बाज कोत नासतना सांबाळची, कित्याक पोजड्यांची आनी प्रद्वाराची देव नीत करतलो. कितली सोबीत उतरां. सगल्यांनी म्हणटा, सगल्यांनी, एवरीबडी हॅज टू मेंटेन this holiness into our marriage. सगल्यांनी लग्नाक फावो तो मान दिवचो. लग्नाची भाज कोत नासतना सांबाळची. जे धवे विस्तीद घालून एक ओस्तोरी जरी तरी आल्तारा मुखार येतात, हे निर्मळपण दाखोवंक, हे मोरो मेरेन, काशावांत वचो मेरेन आमी हो धवो विस्तीद निर्मळपणान सांबाळूंक जाय. जायत आमचो गोरकार लंडन आसा, जायत आमचो गोरकार बोटीर आसा, जायत आमचो गोरकार अमेरिकाक आसात, खंयच्याय संवसाराच्या जाग्यार तो आसूं, पूण देवाचो उलो आमच्या लग्नाची भाज कोत नासतना सांबाळूंक. कित्याक जेजू म्हणटा, भाग्योन पावलो म्हणटा, पोजड्यांची आनी प्रद्वाऱ्यांची देव नीत करतलो. मोगाच्या भाव भयणांनो, खरीतपणी आमी निर्मळ नितळ जिवीत जिवंक आयज आमकां उलो. आनी मुंड्यांच्या पुस्तक 6 30 आनी 2 वड आमकां म्हणटा, ही हू कमिट्स अडल्टरी लॅक्स सेन्स, ही हू डज इट डिस्ट्रॉयज हिमसेल्फ. जो कोण पोजोडपण प्रद्वाराचे पातक आदारता ताका गिन्यान ना. जाय तूं काजारी, जाय तूं आंकवार, जाय तूं एक यादनीक, जाय तूं एक मोतवाशी, सगल्यांक आमकां निर्मळ नितळ जिवीत जिवंक देवाची एक आज्ञा आनी कायदो. आनी देवाचें उतर म्हणटा, ही हू कमिट्स अडल्टरी
लॅक सेन्स, ताका गिन्यान ना. ही हू डिस्ट्रॉयज हिमसेल्फ, तो आपणाचेच नश्ट करता. तुज्या दुडवांचेर सोम्याचे आशिर्वाद केन्नाच आसचो ना. तुज्या मुणयारपणाचेर सोम्याचो आशिर्वाद आसचो ना. आयज कितले जाण भावांक एक प्रद्वारपणाच्या पातकाक लागून तांची सगळीं देवाची बेसांवां आयज वगडायलोलीं आसात. मोगाच्या बाबड्यांदो, एके वाटेन जोरी तर आमी आमकां एक झूज ह्या कुडीचें आनी ओतम्याचें. आमचो ओतमो जोरी तर आमकां स्वर्गार व्हरूंक जाय, आमची कूड आमी निर्मळपणान सांबाळूंक जाय. अशीच एक ओस्तोरी एक लग्न जावंक नासलेली म्हणजे आंकवार चेडूं आपल्या जिविताची खोता बरयता एका पुस्तकाचेर. आनी हें चेडूं कॉलेजीक वेतालीं आनी कॉलेजीक वेताना ते एक चेडो ताच्या मोगान पडटा. पूण हें चेडूं भाग्योन चेडूं सोद्दां मिसाक वचपी, सोदांच बायबल पवित्र पुस्तक वाचपी आनी देवाच्या आज्ञा प्रमाणे आपलें जिवीत हें चेडूं जिवपी. तर हो चेडो ताच्या मोगान पडटा. ते चेडूय ताका वय म्हणटा आनी तांची हो संबंद मुखार वेता. पूण निर्मळपणान हें चेडूं आसलोलीं. हो चेडो येवन ह्या चेडवाक एक कंडिशन घालता आनी पळय म्हणटा, तुवें तुज्या घरा लागीं फोट मारची पडटली आनी प्रोजेक्ट करूंक आमी प्रोजेक्ट करूंक एक आमचो टूर कसो कॉलेजीचो खंय वेता म्हूण तुवें सांगचें पडटलीं आनी फोट मारून तुवें म्हज्या बराबर येवचें पडटलें. हांवें एक लागींच्या हिल स्टेशनाचेर एक रूम बूक केला. आनी चेडूं थोठाकता. सातिस्म साक्रामेंतान वचून तें दिमेर पडटा. जेजूक पळयता, जेजूक विचारता, सोम्या हें तुका जाय? हांव लग्न जावंक ना. आनी तेन्ना ताका ताळो आयकूंक येता, तुजी कूड निर्मळ सांबाळ. ते चेडूं परतून येवन आपल्या बॉयफ्रेंडाक सांगता, पळय हें कार्य करूंक हें कर्तव्य करूंक तुज्या बराबर हांव येवंक तयार ना. तो चेडो मोटरसायकल घेवन आसता. तरणाटी चेडो म्हणटा आपली मोटरसायकल रागान घुंवडायता आनी म्हणटा, पळय तूं येना जाल्यार म्हज्या बराबर हांव दुसऱ्या चेडवाक घेवन त्या हिल स्टेशनाचेर त्याच रुमान वेतलो. तेन्ना चेडूं म्हणटा, डिसिजन तुजें, म्हजी कूड निर्मळ नितळ हांव सांबाळटलें, तुका जाय तें कर. आनी चेडूं कोट सरोन वेता. आनी हो चेडो त्या चेडवाचें तोंडूच पळयना. एग्जामचें फायनल सोंपचे आदीं हो चेडो येवन त्या चेडवाक मेळटा आनी म्हणटा, खरेंच हांव तुका शाबासकी दितां. तूं एका बऱ्या गुणाचें चेडूं म्हूण तुवें म्हाका दाखयलीं. जेन्ना हांवें तुका आपयलीं आनी हांवें म्हणलें हांव वेतलो, हांव वचूंक ना, हांवें कॅन्सील केलो. उपरांत हांव एका यादनिकाक भेटलो आनी यादनिकान म्हाका सांगलें, हें चेडूं खऱ्या गुणाचें चेडूं. हें चेडूं बरेपणान भरलोलें, जेजू ताच्या जिवितान आसा. आनी ताणें म्हणलें, हांव असलें वायट तुज्या जिवितान म्हज्या जिवितान केन्नाच करूंक तयार ना. तुका जाय जाल्यार तुका जाय त्या वेळार तुवें म्हाका जबाब दिवंक जाता. आतां हांव कामाक लागतलों आनी कामाक लागल्या उपरांत जर तर तुका जाय येवन म्हज्या घरा लागीं वा तुज्या घरा लागीं हांव उलयतलों, आमी लग्न जावया आनी उपरांत आमी आमचें बरें जिवीत सुरू करूंक जाता. मोगाच्या भाव भयणांदो, आयज खेरीतपणी जेजू दर एकल्याक जायत तूं लग्न जाला, जायत तूं लग्न जावंक ना, निर्मळपणाचें जिवीत जिवंक आमकां उलो करता. आनी भाग्योन पावलू हे पयल्या करीतकारान 6व्या विस्वरान 18वे वडेन स्पश्टपणी बरोवन दवरता, जें आमकां आयज गरजेचें. पोजोडपण निबेल सोडून दियात. जरी तर आमच्या जिवितान आसा जाल्यार हें सोडून दियात म्हूण आयज आमकां उलो करता. मनशां करता ती हेर सगळीं पातकां कुडी बायलीं, पूण पोजोडपण करता ती आपल्याच कुडीचेर आड पातोक. पोजोडपण करता ते आपल्याच कुडीचेर आड पातोक. मुखार पळय 19वी ओड, तुमी देवा कडचो पवित्र आत्मो घेतला. बावतिजमाच्या वेळार आमकां तेल माकून हो पवित्र आत्म्यान आमची कूड भरल्या. तुमी हो पवित्र आत्मो घेतला आनी तो तुमचे सोवें तिकाण करून आसा. तर तुमची कूड ताचें मंदीर आनी तुमी तुमचींच न्हय. म्हणटोच तुमचे कुडीन देवाक महिमा दियात. ग्लोरिफाय गॉड विथ युअर बॉडी. तुमचे कुडीन देवाक महिमा दियात. प्रद्वार करूं नये हें आमी म्हणटाना एक वस्तूचेर आमी नदर घालूंक गरज. एक दादलो कसो
एक बायल कशी, एक चेडो कसो, एक चेवडू कशी, कसले न्हेसोण आमी न्हेसता. आमच्या न्हेसणांतल्यान आमी दुसऱ्याक पातकान घालता. आमच्या न्हेसणांतल्यान आमी दुसऱ्याक स्वर्गार व्हरता वो इफेर्नान व्हरता हाचेर नदर मारूंक गरज. कित्याक जेन्ना आमी न्हेसता आनी दुसऱ्याक ताळणेंत घालता तेन्ना आमी जेजूक दुखयता. कित्याक हें आमी देवाचें उतर आयकलां. तुमी देवा कडचो पवित्र आत्मो घेतला आनी तो तुमचें सगळें तिकाण करून आसा. तर तुमची कूड ताचें मंदीर. आमची कूड जोड्याक एकल्याची देवाचें मंदीर. हें पवित्र दवरूंक आयज जेजू आमकां उलो करता. मोगाच्या भाव भयणांनो, किरीतपणी हाचेरूच नियाळ करून फुडें वेताना आयज जायते सोयेग आमकां मेळटले. कसले सोयेग? वॉट्सॅप, फेसबूक, स्नॅपचॅट वावर करता त्या जाग्याचेर भायर वेताना आयज जायते सोयेग आसात पातकान पडूंक. पूण आमचेर जोणेक एकल्याचेर दवरलेले आसा कशें आमी आमचे कुडीचें निर्मळपण सांबाळूंक जाता. आनी हाचेरूच मोगाच्या भाव भयणांनो एक उदाहरण तुमच्या मुखार दवरता. जॅक आनी जेनी ही दोगांय मोगान आसलेलीं लग्न जातात. देव भिरांतीची मनशां. जॅक आपले घरकान्नीचो जायतो मोग करता. जॅक ज्या जाग्यार कामाक वेता, बरी सर्वीस ऑफिसान तो करता आनी ह्या जाग्यार काम करता त्या जाग्यार जॅक आपल्या बॉसाक फेथफूल आसता. ताका प्रमोशन मेळटा आनी प्रमोशन मेळटा त्या वेळार ताच्याच ऑफिसान सुजी नांवाचें आनी एकलें चेवडू नवें काम करूंक येता. आनी सुजी सदांच आपलो दोळो जॅकाचेर सो काजारी दादल्याचेर दवरता. आपली फ्रेंडशीप करूंक तांच्यो गेट टुगेदर जाता तेन्ना ते ट्राय करता. आनी कशें करून एका दिसाक जॅक आपल्या घरकान्नी लागीं झगडी करून ह्या ऑफिसांत येता आनी तोंड काडें करून आसता. सुजी जॅका सोरशी येता आनी म्हणटा, वॉट हॅपन जॅक? आनी वॉट हॅपन जॅक म्हणटना जॅक आपलें काडी उक्तें करता आनी म्हणटा, पळय अशें अशें जालें, हांव चाव पिनासतना रागान आयलां. तेन्ना सुजी एक सैतानाच्या रुपान कशें भितर सरता, वॉट हॅपन जॅक म्हणून उपरांत ते आपली सँडवीच घेवन कॉफी ताचे लागीं शॅर करता. ह्या जाग्यार तांची इश्टागोत सुरू जाता. जेन्ना आपलें दूख सोदा येवन तो सुजीक सांगता, घरांत घडलेलें सगळें येवन सुजीक सांगता. सुजी ह्या घडण्याचो आपली एक एडवांटेज घेता. एक आपूण ताची एडवांटेज घेवन मुखार वेता आनी उपरांत ती सांजेची वावर सोंपल्या उपरांत चायेक वचप, सांजेचें जेवणाक वचप, हे भाशेन ती भायर वचून एकामेकाक मेळूंक लागता. जॅक आपले घरकान्नीक फोटी मारता आनी असल्या वेळार जेन्ना तांची संबंद मुखार वेता आनी मुखार वचून ती एकामेकाच्या बराबर कुडीचो संबंद घडटात. आनी मोगाच्या भाव भयणांनो, अशें घडटा की ताची घरकान्न जेनी आपल्या घरकाराचो जायतो मोग करताली, पूण हो आपलो वेळ मेळना म्हूण व्हॅलेंटायन डेयाक ते आपले एका रेस्टॉरंटान एक टेबल बूक करता आनी आपल्या घरकाराक सांगता, पळय आयज 8 वरांचेर तूं उमक्या रेस्टॉरंटान पाव. तुका कितलो वावर आसा पूण त्या जाग्यार हांव तुका रावतली आनी हांव तुका एक सरप्रायज दितली. पूण जेन्ना ती रावता रावता जॅकाक फोन करता, पूण जॅक सुजी बराबर दुसऱ्या रेस्टॉरंटान आसता. येवंक ताका वेळ जाता. जॅक आपलो फोन स्विच ऑफ करता. पूण जेन्ना फोन ऑन केल्या उपरांत जायत्यो मॅसेजीस ताका मेळटा आनी फोन कॉल येता एका हॉस्पिटलांतल्यान तावन आनी म्हणटा की बेगीन यो, तुजी घरकान्न एकदम सिरियस आसा, एक्सिडंटाक सांपडली. आनी तेन्ना जेन्ना जॅक धांवून हॉस्पिटलांत वेता, आपले मोबायलाचेर मॅसेज्यो पळयता, घरकान्न मरणाचे तोळेर निमण्या वेळार जॅकाक हात लावन सोंपता. जेन्ना सरप्रायज कसलो तो आपलो मोबायल ओपन करता, वॉट्सॅपाचेर ताका एकूच मॅसेज आसता, हांव तुजो जायतो मोग करताली आनी आजून करता आनी हो सरप्रायज तुका हांव दिवंक सोदताली तो म्हणल्यार तुज्या भुरग्याची आवय जावची हांव आसली. आयज पळयात, ह्या निराशेपणान जॅक भरता आनी दुख्खांचे जोरींनी रडूंक लागता. आयज कितलीं घरकान्न आपल्या काजारी जिवितान आपल्या घरकाराक फटयतात, घरकान्नीक फटयतात आनी ही सगल्यो वस्तू आमकां पवित्र पुस्तकान बरयलेल्यो मेळटात. सिराकाचें पुस्तक 7 वळीन, आय सॉ यंग मॅन इन द सर्च ऑफ समथींग एट ट्वायलायट. एक तोरणाटी भुरग्याक हांवें पळयल्ली, एक ओस्तोरी पोजडपणान बुडलेली, आपलो घरकार आसलो, काजारी जालेली ओस्तोरी म्हणटा आपणें एक तोरणाटी भुरग्याक पळयलो.
देर वॉज अ अडल्टरस वुमन वेटिंग टू ट्रॅप. एक पोजडी बायल कोणाक तरी ट्रॅप करूंक रावताली. शी मीट्स हिम अँड सेज, आय हॅव प्रिपेर्ड माय बेड. हांवें म्हजी भास तयार केल्या. नायस स्मेलिंग एजंट, अल्कोहोल बॉटल्स आर रेडी, माय हजबंड इज गॉन फॉर अ बिझनेस टूर. हे उतरां बरयलेलीं आसात. म्हजो गोरकार घरान ना, तो खूब पयस वचून गेला. ही ओस्तोरी ह्या चेड्याक चोपक्यान घालता, आपल्या घरा हाडटा आनी अशें बरयलेलें मेळटा 21वे वडीन. आपल्या फुसलावणेच्या उतरांनी ती ताका बुलयता. तिणें बऱ्यो बऱ्यो वस्तू सांगून ताका आपल्या फासान सांपडायलो. आयज कितल्या जाणांक फासान सांपडावंक वॉट्सएप, फेसबूक, स्नॅपचॅट आनी असल्या इंस्टाग्राम असल्या एपांचेर आयज सैतान आमकां चोपक्यान धरूंक सोदता. आमी चतूर रावंक जाय. 22वी ओड. एका मारूंक व्हरतल्या बैला भाशेन आनी आपूण खंय वेता तें नकळो आसलेल्या पिशा भाशेन मागीर तो तिच्या फाटल्यान वेता. एका झाडान धांवतल्या सुकण्या भाशेन. 23वी ओड. तुज्या काळजाक तिचे वायट रस्त्याचेर वचूंक दिवं नाका, वो तिच्या रस्त्याचेर तूं चलूं नाका. तिणें जायत्या जाणांक मरणाक पावयल्यात. 27वी ओड. तिचें घर म्हणल्यार पाताळांत पावयतले मरणादीक वाट. तिचें घर, तिची पावलां जावन आसात इफेर्नान व्हरतात तीं पावलां. तर आयज आमकां चतूर रावंक हें देवाचें उतर आमकां एक जागृताय दिता. जर तर तूं ह्या वेळार देवाचें उतर आयकता, देवाक जाय म्हज्या आनी तुज्या जिवितान हें निर्मळपण भितर सरलोलें, ही शांती आयलोली, देवाची बेसांवां आयलोलीं. प्रितीच्या भाव भयणांदो, खेरीतपणी आयज आमकां देव आमच्या जिवितान नदर मारूंक उलो मागता. खेरीतपणी आमचो देव आमकां शिडकायता वायटांतली चतूर रावंक. जे भाशेन हांव म्हणटालो परतून आयज ही वॉट्सएप आनी मिडिया आमकां आमी चतूर रावंक जाय. असलीच एक घडणी तुमच्या मुखार हांव दवरतां. एक ओस्तोरी, ताचो गोरकार बोटीचेर काम करतालो आनी ही ओस्तोरी बेश्टीच टायमपास कसो फेसबुकाचेर परतून फेसबुकाचेर. घरांत काम ना कित्याक शिरविदोर आसा. शिरविदोर सगळें काम करता आनी फकत आपले पांय सोडून मोबायलाचेर आसताली. आनी मोबायलाचेर आसतना जेन्ना आपलो प्रोफायल पिक्चर सिंगल एकल्याचोच ताणें घातलेलो, जायते चेडे तिच्या फाटीक लागतात. मॅसेंजराचेर मॅसेज्यो घालतात आनी हे भाशेन एका चेड्याक ती हाय म्हूण रिप्लाय दिता आनी तांचें कन्वर्सेशन सुरू जाता. आनी कन्वर्सेशन सुरू जावन तांची इश्टागोत जायती घट जाता. इतली घट जाता की जायत्या वायटाक ती पावता. जेन्ना गोरकार पडद्या सांतान परतून गोंयांत येता तेन्ना ह्या मोबायलाचेर सगळें वायट सांपडटा. गोरकार जायतो मार घालता आनी घरांतली भायर घालता. पळयात, आनी हें जें काजारी जिवीत बरें सुखान चलतालीं, आयज असल्या एपाक लागून तांचें काजारी जिवीत एका एनालमेंटाचेर पावता. मुंड्यांचें पुस्तक 6 ओड. तुका वायट स्वभावाच्या ओस्तोऱ्याच्या संबंदांतलो वाटावंक आनी लाग मारपी दुसऱ्यांच्या बायलांच्या फासांतलो सांबाळूंक तिची सुंदरायाची तूं आशा करिनाका आनी ताळण्यान पडूं नाका. व तिच्या दोळ्यांची हुलहुलाय खेळान तूं फासांत पडूं नाका. 26वी ओड. एका उंड्याच्या कुडक्यान तुज्यान एक शिदूळक विकती घेवंक येता. यू कॅन परचेज अ प्रॉस्टिट्यूट फॉर अ मनी अशें उतर इंग्लिशींतल्यान बरयल्लें आसा. एक प्रौदवारी बायल तुज्या जिवितान मोलादीक आसा तितलें वगडावंक शकता. This is a instruction from the Lord. एक प्रौदवारी बायल, एक प्रौदवारी दादलो तुज्या जिवितान मोलादीक. कितें मोलादीक आसा? काजाराचो संबंद. तुज्या जिवितान मोलादीक आसा तुजी भुरगीं, लग्नीक संस्कारान देवान दिलोलीं मोलाचीं भुरगीं. तुजो वावर धंद्याचेर देवाचो आशिर्वाद आसा. पूण असले पातोक भितर सरल्या उपरांत देवाचो आशिर्वाद कोडसरता. You will be into the financial crisis because of this sin. एक बरें कुमसार जावंक जेजूक उलो कर. काळजान दूख दवर, जेजूक पळय. ह्या साक्रामेंतान जेजू म्हाका आनी तुका रावता. ही इज वेटिंग टू रिकन्सायल.
एक प्रौदवारी बायल तुज्या जिवितांतल्या मोलादीक आसा तितलेंय वगडावंक शकता. 27वी वोट चड गरजेची. आपल्या कोपड्यांक उजो लागोन आसतना कोणाच्यान आपल्या खोमसा भितर उजो लिपोवन दवरूंक जाता. म्हणजे एक खोमीस आसा ताच्या भितर उजो लायल्यार कोपड्यांक उजो लागतलो, कुडीक उजो लागतलो. पळयात, तुजे पांय उलपो नासतना तुज्यान इंगळ्या वेल्यान चलूंक जाता. तेच भाशेन शेजाऱ्याच्या बायले वांगडा पातोक आदारता ताका घोडटा. तिका हात लायतलो कोणूच खास्ती विरेन सुटचो ना. The one who touches a woman who is not your wife will be for the judgment. तिका हात लायतलो कोणूच खास्ती विरेन सुटचो ना. 32 वोड. पूण प्रौदवारी मनशांक गिन्यान आसना. तो आपलेंच निसोणटोन करता. प्रितीच्या भाव भयणांदो, किरीतपणी ह्या वेळार आमी ही आयकोलां त्या उतरांचेर नियाळ करुया आनी कशे भाशेन आमी आमचें जिवीत परतून देवाच्या मांडावळीन घालूंक जाता हें आमी चिंतून पळोवया. जायते कडेन आमी चिंतली कशी आमी परतून बऱ्या रस्त्यार येवंक जाता. प्रितीच्या भाव भयणांदो, जायते जाण आयज प्रौदवाराच्या पातकान पडटात. आयज कितल्या तरणाटी भुरग्यांक, आयज ल्हान भुरग्यांक 5 वर्साच्या 3 वर्सांच्या रेप केल्या म्हणून आमी आयकतात. जरी जर तांची हिस्ट्री पळयली जाल्यार स्पश्टपणी गमून येता की हो मनीस मोबायलाचेर कितें तरी वायट पोजोडपण पळयतालो. जेन्ना आमी आमचें मन विकाळ करता तेन्ना आमी असले वायट आदारूंक पावता. आयज कितल्यो सायट्स आसात, ह्या सायट्सांचेर देंवचारान आपलो ताबो केल्लो आसात. जेन्ना आमी कांय न्हू टायमपास कशें म्हणून आमी पळयता, आयज असल्या दादल्यांनी कितल्या ओस्तोऱ्याचो, कितल्या भुरग्याचो, कितल्या तरणाट्याचो फुडार पिसडून उडयलेलो आसा. एक चेडूं, तरणाटी भुरगीं 22 वर्सांची जेन्ना उलयतना आपणाचें दूख सांगून म्हणटालें हांव काजार जावंक तयार ना, ल्हान करून सांगता. जेन्ना कित्याक म्हूण ताचे लागीं विचार केलो, जेजूचो फुरीस ताच्या हातान दिलो आनी हांवें म्हणलें पळय ह्या फुरसाक पळय, जेजू तुज्या पासत मेला. हो जावन असो एक दादलो जो तुका बरेपण हाडटलो. न्हय तुजो बापूय, न्हय तुजो आवय, न्हय तुजी इश्ट मित्रां तेन्ना त्या जेजूच्या कुर्साक पडून रडोवंक लागलीं. आनी ताणें म्हणलें खरेंच जेजू म्हज्या पासत मेला, जेजू म्हज्या पासत बरेपण केलां. आनी तेन्ना रडून ताणें सांगलें. तें म्हणूंक लागलें आपूण केन्नाच कोणेंच सांगूंक ना. म्हजी आवय वावराक वेताली आनी म्हजो बापूय घरांत सोरोप येतालो. म्हज्याच खूद बापायन म्हजेर कुडीचेर अत्याचार केला आनी हाकाच लागून जेन्ना म्हजी आवय गेल्या उपरांत सोरोप येवन मोबायलाचेर म्हाका वायट दाखयतालो आनी कुडीचो संबंद करतालो म्हजो खूद बापूय. आनी चेडूं रडूंक लागली. पूण त्या जेन्ना चेडवाक सांगलें पळय बोगोस ताका एक बरें कुमसार कर आनी एक रेतीराक ताका धाडली. आनी रेतीर केल्या उपरांत त्या चेडवान देवाचो मोग अनुभवलो आनी मानून घेतली की देव जावन असो मोग. जेजू म्हज्या पासत कुर्सार मेला. आनी ताणें आपल्या बापायक बोगशिली. रोखडेंच एक काजार जाली. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज आमच्याच घरांनी आमचोच घरचो भाव, आमचोच घरचो माम, आमचोच घरचो सोयरो शेजारी जेन्ना घरांत कोण ना त्या वेळार आयज कितल्या ओस्तोऱ्यांचेर असलें वायट आदारलोलें आमी पळयता. पूण चेडवां बायलो तोंड बंद करून दवरतात. आयज खरीतपणी हें देवाचें उतर आयकतना देव आमकां हुस्कायता बरें जिवीत जिवंक. ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंतान आमी भितर सरुया आनी आख्खें जिवीत आमी एका यादनिकाक जेजूच्या रुपान आमी भेटोवया. सगलें वायट आमी सोडून एक निर्मळ जिवीत जिवंक जेजूक आमी उलो करुया. बापाची, पुताची, पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन.